Like, subscribe, and get notified. Rumda Mall Daworli Punch member Vinayak Volvoikar was attacked by a group of youth. The attack happened on Friday night near Power House, Margaon. No arrests have been made so far. फोन केलो आनी म्हाका विचारपाक लागले कितें जालें म्हाका म्हणपाक लागले फोन केलो ना भायर म्हणपाक कोई म्हणपाक इधर आकर म्हणपाक तोड फोड कर रहे हांवें म्हणलें कोण ते कोई टायट होकर म्हणपाक तोड फोड कर रहे म्हणपाक हांव येयलो बोड्डो आशिल्लो हांव फास्ट येयलो तांकां विचारलें कितें जालें काय विचारलें म्हणा बरें तूं कोण रे चेडयेच्या म्हणपाक म्हाका कोण रे म्हणपाक तूं व्हडलो सरपंच गोंयचो काय म्हणपाक तूं व्हडलो काय म्हणपाक आनी येवन झगडपाक लागले येवन मारता झगडटा म्हणटकच म्हाजेर तकलेर कितें तरी सोडून मात म्हाका खबर ना कितें तरी मारलें करता करता म्हटल्यार एक दोग जाणां येयले दोग जाणां म्हटल्यार 8-10 जाणां येयले हांगा तकलेर बाटली मारली नाकार मूड घातली दोळ्यार मूड मारली कांयच कळना जालें हांवेनूय हात उखल्लो पण कशें आसा एकटो मदीं 10 जाणां कडेन झगडपाक येना न्ही तांकां तेंचे कडेन कापसतात ना एकटो वन बाय वन यो म्हणटा कापसतात ना येता 10 जाणां येता कारण कांयच ना झगडी जावपाची कांयच ना कांयच पर्सनल ना हांवें केन्ना तांकां एक गाळी मारून नको केन्ना गाळी मारून हय थोडा वयले आसा थोडे वळखता सगळे मिक्स आशिल्ले हांव वळखना कोण आशिल्ले ते हांव सारको आयडेंटिफाय करपाक शिकला पण मिक्स आशिल्ले भुरग्यांनी पळयला आमच्या कोण आसा ते खबर आसा नांवां बीन थोड्यांची खबर आसा पण भुरगे सगळे मिक्स आशिल्ले आतां म्हाका खबर ना हो आतां राग खंयचो काडला तो फाटलो एटॅक जाल्लो तो हेजो राग काडला काय कितें म्हाका कांयच खबर ना सो सगळे भुरगे मिक्स आशिल्ले करता करता सगळी गँग येयली तेंची म्हाका खबर ना कसली गँग खंयच्यान हाडले गँग कोण केन्ना येता प्लॅन जेन्ना करता पळय तेन्ना जेन्ना प्लॅन करता पळय तेन्नाच गँग येता न्ही एकटो झगडपी आसता तो 2 जाणां येतलो 3 जाणां येतलो 8-10 जाणां वांगडा मारपाक येता म्हटल्यार हो प्री प्लॅन न्ही कळटा हेजेरूच. Watch on Herald TV.